विनिंग फॉर्म्युला सादे आसा, 34% वर्सीस 66%. आमचे मदें आमी कॉम्प्रोमायज करपाक जाय, आमी सदांच म्हणटा आनी खुशालकाय म्हाका दिसता. विधानसभेन आमी जेन्ना एक ऑपोजिशन कशें झगडटा, आमचे डिफरन्सीस, आमचो इगो फाटी दवरून गोंय सांबाळपाक आमी जे प्रयत्न करता, तेच प्रयत्न म्हाका दिसता आज विधानसभे भायर एक क्लियर कट मेसेज वचपाक जाय. सगल्या पक्षाच्या अधिकाऱ्यांनी समजून घेवपाक जाय की आमकां जरी तर आमी डिवायड करपाक लागले जाल्यार हे जे सादारण 33 नरकासूर आहे, हे 33 नरकासूर गोंय पेटोय उजो आमकां म्हाका दिसता आमचेर पेटयतले. आमचे मदें थोडे नरकासूर आहे, तेंकांय आमी उलो मारताय. चित्रां मरे कोण नरकासूर आनी कोण देव ते स्वताक जर देव बीन समजता आसत जाल्यार तशें भ्रमान रावं नाकात म्हणून आसा. हांगासर पब्लीक सर्वय सर्व आसा. ओके, ती गोंया खातीर कितें करपाचें तितकें आमी केलां, हाज्याय फुडें करीत रावतले. ओके, आमी सेवक आहा, तर तितून स्वताक जे आमकां नरकासूर म्हणून स्वताक देव बीन समजूंक लागले आसत जाल्यार ते भ्रमान आहा. तुमकां कितें फरक पडटला पार्टी?